आतां मी कितकीशीच जाल्यार वर्सां बघतोय मी त्या मावसट्यान पयलीं तो ल्हान रोड आसलो, पूण आतां तो रूंद जालो. रूंद जाल्या कारण एअरपोर्टाक लागून माजऱ्या बी ह्या वटेन मोरजेची गाडी तुयांतले बी अशे गाडी ह्या वटेन येता पाट्याचे बी इतके फास्ट येता तेन्ना ते एक्सिडंट जाता. प्रत्येक फावट कोणाचे हात मोडटात, पांय मारतात अशे खुबशे. आनी कालच्या हालींच 2-4 दिसां पयलीं पोलिसीचे गाडयेक जाल्लो आहा, वयरसून डायरेक्ट गेलो वयल्यान ह्या वटेसून म्हापसासून ते सायडीन पोलिसाचे आसले, तांकां एक्सिडंट जाता. तांकां शेवटी ह्या बारवाल्याक तांकां वाहनान सोडा मारची पडली अशी परिस्थिती आहा. म्हणून तेंच्यांनी एक स्पीड ब्रेकर मावसवाड्याच्या त्या रोडाक घालपाचो, नाजाल्यार एक हारसो तरी घालपाचो, मिरर घालपाचो. इतकी मी PWD मिनिस्टराक किंवा PWD ए कडेन इतकी रिक्वेस्ट करतात की ताबडतोब हेंच्यांनी ही हेच्या कारवाय तेंच्यांनी घालपाचो. ह्या पानवीन आतां ही पानवीन रस्तो जाला आनी आतां एअरपोर्ट जाला आनी एअरपोर्टाक लागून आतां हेंच्यांनी असो त्या वाटेन ह्या लायन दाखयल्या. त्या सगळे पेडण्याच्यो ज्यो गाडयो मोरजे मांद्र्याच्यो ज्यो गाडी येतात ते ह्या रोडान येतात, येतात ते झुपकोन येतात आनी ह्या वाटेसून जी गाडी येता ते नेमको रस्तो ह्या जाता, एक्सिडंट जाता. मागीर आमकां हिसून सोडा घेवन धांव वावर. म्हणजे मागणी कितें आसा, तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा एक तर निदान ह्या मुन्सिपालिटीन एक हांगसर एक हारसो तरी बसोवपाचो सद्याच्या मानाक, आनी नाजाल्यार हे मातसो कातरून कट करून मातसो रूंद करून घेवपाचो. हो हेका एका पर्याय आसा, हेच्या फुडें आनी पर्याय कांय ना. नमस्कार, आमी आसात पेडणे आसात आनी पेडण्याच्या बाजारपेठा फुडें मातशें जर आयलें जाल्यार कुंभारवाडा आनी मावसवाडा वचपाक हे जे रोड आसा 3 रस्ते हांगा जातात. एक येता ते म्हापशाच्यान हे पेडणे वयता स्ट्रेट आनी हे भितर कुंभारवाडा आनी भितरचे घर आसा थंयसर. कांय प्रॉब्लम अशें जाता की हांगा हारसो ना एक तर, आनी जेन्ना मॅपान आमी रोड सर्च करतात तेन्ना मोरजी मांद्रेच्यान लोक येतात तेन्ना तांकां शॉर्टकट वाट हे दाखयता, तेन्ना हांगा येता तेन्ना गर्दी जाता, खंय तरी एक्सिडंटाचो प्रमाण हांगा वाडटा. सो ह्या खातीर स्थानिकांची मागणी आसा की हांगा खंय तरी एक हारसो बसोवचो आनी जेणे करून लोकांक येरादारी कळटलें आनी एक्सिडंटाचो जो प्रमाण आसा खंय तरी कमी जातलें. कारण हांगा प्रत्येक फावटी एक्सिडंट जाता आनी लोकांक हांगा त्रास जाता आनी रोड ब्लॉक जाता. सो खंय तरी कन्सर्न डिपार्टमेंटान PWD हांच्यांनी लक्ष घालून आनी हांगा हारसो जर बसोवंक जाता जाल्यार हारसो बसोवचे, ना जाल्यार जे जितले जे पोर्शन आसा ते दिसतात तशें तेंच्यांनी कट करचे अशें लोकांची मागणी आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमणी.